मगच्या आसरेटी वीक्षकांक बाबार्थन सत हे कार्यक्रमाक स्वागत मागता मगच्यान फाटल्या 12 हप्त्यांत हे कार्यक्रम वीक्षण करन आसात ह्या कार्यक्रमाक मुखांतर तुमकां जायते सत कळी जालां म्हण आमी समजता तितल्या मात न्ही तुमी बाबार्थांती तुमी वाडल्यात म्हण आमी सत मानता मगच्यान ह्या आयच्या दिसा परत ह्या कार्यक्रमाक आमी आमच्या मदें पास्टर सुनील डिसोजा तशेंच पास्टर मॅक्सी दोगी आसात ह्या कार्यक्रमाक हांव आसरेटीच्या नांवान आनी वीक्षकांच्या नांवान तांकां स्वागत मागता अशें तुमकां ह्या कार्यक्रमाक फाटल्या दिसांनी 12 हप्त्यांत हे कार्यक्रम चलोवन जायत्या लोकांच्या मुखार आशिर्वाद जोडला म्हण आमी समजता कित्याक म्हळ्यार हे कोंकणींत आमी एक प्रथम जावन लोकांक दिवचें जावन आसा त्या देखून खंडी जावन हे हर एकल्याक आशिर्वाद जातले म्हण आमी पत्यता आज दिसा आमी एक अनेक कार्यक्रमाक आमी प्रवेश जावया मागण्या विशयान मागणें म्हळ्यार कितें मागणें म्हळ्यार आमी देवा कडेन उलोवचें आतां म्हजो एक फ्रेंड नाजाल्यार म्हजे फॅमिली मेंबर तांच्या कडेन आमी कशें उलयता तशेंच आमी देवा कडेन उलोवचें हेंच जावन आसा मागणें हय मागणें म्हळ्यार देवा कडेन उलोवचें एका फ्रेंडा कडेन आमी उलयता त्या भशेन उलोवचें आनी मस्त जण चिंतात मागणें म्हळ्यार खाली आमी देवा कडेन मात उलोवचें देव आमचे कडेन उलयना म्हूण चिंतात म्हळ्यार वन वे कम्युनिकेशन अशें चिंतात पूण मागणें म्हळ्यार एक्चुअली वन वे न्हय हें देवी आमचे कडेन उलयता तर तें जावन आसा खरें मागणें हय पास्टर सुनील ताणें सांगलें समा आमी देवा लागीं उलोवचें देवान आमचे लागीं उलोवचें हें जावन आसा मागणें सिंपल आमी कशें उलयता मनशां तशें देवा लागीं आमच्या बापा लागीं उलोवचें म्हळ्यार आमी देवाची भुरगीं जाल्ल्यांनी एक भुरगीं कशीं आपल्या बापाय लागीं उलयतात गी कम्युनिकेशन दवरतात गी त्या टायपार आमच्या सर्गीच्या बापा लागीं आमी कम्युनिकेशन मागण्या मुखार दवरचें एक संबंद दवरचो हे रिलेशनशीप तर आमी कोणा लागीं मागत जाय मागणी करी जाय हय हे आमी देवाचें उतार वाचल्यार आमकां समजता की आमी मागणें करता देव बापा लागीं आनी जेजूच्या नांवान देव बापा लागीं जेजूच्या नांवान आमी मागणें करता आनी आमकां मागणें करूंक प्रोत्साह करता पवित्र आत्मा अशें आमी मागचें पवित्र आत्मा आमकां प्रोत्साह करन आमी मागणें करता देव बापा लागीं जेजूच्या नांवान अशें आमी मागणें करता पूण कोण देवाचें उतार वाचना तांकां एक सारकी समजणी ना देखून ती दुसऱ्या तरांनी मागणें करतात तें सारकें न्हय तें मागणें नीज मागणें म्हळ्यार देव बापा लागीं जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी करचें हय आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रोत्साहकाल प्रेरणाकाल पवित्र आत्मा आमकां सहाय करता हय तो आमकां सहाय करता तशें जावन आसा हय मागणें ताणें सांगल्या भशेन देवा बाबा लागीं मागचें जो आमचें शुभ वर्तमान 14 वर्सां 14 बिबोळ जो आमचो शुभ वर्तमान 15 वस्वार 16 17 बिबोळ जो आमचें शुभ वर्तमान 16 वस्वार 23 26 बिबोळ ह्या 3 उतरांनी बापा लागीं जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागोवंक जाय म्हूण सांगता आनी एपेस घरान पोत्र 2 उत्सर 8 बिबोळ सांगता जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या मजतीन आमी बापा लागीं वेता कोरीन घरान बरयल्लें पयलें पोत्र 12 वस्वार 30 बिबोळ सांगता पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान मात्र जेजू देव म्हणून सांगता म्हणून तशें आमी मागचें देवा बापा लागीं जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या मजतीन एक प्रोसिजर जावन आसा जायते जाणां कशें मागतात डायरेक्ट बापा लागीं मागतात बापा आतां इंत करतात कोणाचें नांव ना थोडे डायरेक्ट जेजू लागीं मागतात थोडी पवित्र आत्म्याच्या लागीं डायरेक्ट मागचें पडला मागणें एक प्रोसिजर आसा एक रीत आसा बापा लागीं मागा जाय जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागा जाय पवित्र आत्म्याच्या मजतीन आमी मजत घेवन आमी मागोवंक जाय तें अति गरजेचें जावन आसा आनी एक कालिंगे म्हळ्यार आज जायते जाणां डिफरंट व्यक्ती लागीं मागतात कोण भुक्त जावन मेल्ले संत जावंक पुरो या मोरी माय जावंक पुरो डिफरंट व्यक्ती लागीं मागचें आमकां संवसारांत कळीत आमकां पळयता आमी देवाच्या उतरांत ताका आदार ना आमी मनशां लागीं मागोवंक ना ही सगळीं मनशां जावन आसलीं देवाची रचना रचने संगत आमी मागोवंक ना रचना संगताच रचना लागीं आमी मागोवंक जाय
देव आमचो रचणार त्या रचणारा लागीं रचण्याने मागचे मनशांक आमी मागूंक ना जावंक पुरो ते भक्त आसले सांत आसले सांत म्हळ्यार कोण आमी एपेस चॅप्टर 1:1 एपेस पत्र पयलो वचोर पयली वळ आमी वाचल्यार इंग्लिशांत कळटा की सेंट म्हणून सांगला टू द सेंट कन्नडान देव जन म्हणून सांगला कोंकणींत देवाचो जण या देवाचो लोक म्हणटात इंग्लिश बायबल आसल्यार कळटा इंग्लिश एपेस पत्र पयलो वचोर पयली वळ केन्ना सांगता सांतांक टू द सेंट म्हणून दिला रायट वर्ड दिला ते म्हळ्यार सांत म्हळ्यार कोण गे म्हळ्यार कोण पुरा बाच्या बी जोडल्या जेच्या रक्ता मारपाक कोणे पुरा बाच्या बी जोडल्या जेच्या रक्त दोन नितळ जाल्या तीन जावन आसा सांत म्हणटा देवाचे उतार तीन सांत सांत वय मेल्ली सांत मेल्ली सांत नाही जर ती मेल्ली मनशां बाच्या बी जोडलेली जाल्यार ती जिवंत आसतना सांत आसली मेल्ल्या पर्यंत सांत करची गरज ना एका व्यक्तीक आतां हांव सांत कित्याक हांव बचाव जाला जेच्या रक्तांतून नितळ जाला वो एक सांत तुमी सांत जीवच्या रक्तांतून देवाचे उतार सांगता हाका आधार बच्चे बे द्वारी आमकां आमी सांत आमी जाता म्हणून देवाच्या उतरांत आमी पळयता पूण मनशा लागीं मागूंक आमी जायना एकलो मध्यस्थ एकलो भक्त जावन मनश मेल्ल्या मनशा लागीं ना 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 मागोवंक जायना कित्याक म्हळ्यार मेल्ल्याचो संपर्क आमी करूंक नजो म्हणटा देवाचे उतार लेवीच्या बुकांत 20 वस्वर 27 वळ सांगता मेल्ल्यांचो संपर्क आमी करूंक ना मेल्ल्या मनशाचो संपर्क तितलेंच न्ही आतां मनीस जाल्लो तो मेलो जाल्यार तो हर एक जाग्यांनी आसना तो आतां एकलो अमेरिकान मागता म्हणून चिंत्या एका सांता सांगता सांताक मागता आनी हांव इंडियांत मागते आसा तो इंडियांत आनी अमेरिकांत दोनी जाग्यार आसना खाली देव मात्र हर एक जाग्यार आसा देव पूण मनीस हर एक जाग्यार ना तशें जाल्यार मनशा कडेन मागचें व्यर्थ आनी मागूं नजो हें आमकां पवित्र पुस्तक सांगता मनशा कडेन मागचें न्ही खाली देवा कडेन मात्र मागचें हय आमचें मागणें एका मनशाचें मागणें मनशान मागता जाल्यार तो देव जावंक जाय तो देव जावंक जाय कित्याक सर्वशक्ती सर्व पदवेदार सर्व जाणवायेन भरलेलो सर पळेवचो सशक्तिवंत पवित्र सस्ता जिवचो म्हळ्यार जेजू एकलो मात्र देव मात्र तो मात्र हर एक संवसाराच्या मनशाचेर मागणें एकत्त पटी आयकूंक शकता सगळ्यांक एकत्त पटी सगळ्या संवसाराक पळोवंक शकता मनीस न्ही मनशा लागीं मागचें पाताक जावन आसा मध्यस्थ जावन जेजूक दिला देव बापान तिमोथी बरयलें पयलें पत्र 2:5 वळ सांगता देवा आनी मनशा मदें मध्यस्थ जावन आसा जेजू क्रिस्त मात्र रोमाकान पत्र 8 वस्वर 30 आनी 4 वळ रोमन्स 8:34 सांगता जेजू मेलो जेजू उठलो बापाच्या उजव्या बसला आज आमच्या खातीर विनंती करता हेब्रेय पत्र 7 वस्वर 25 वळ सांगता जेजू आज आमच्या खातीर विनंती करता जुवांचे पयलें पत्र 2 वस्वर पयली वळ सांगता जेजू आमच्या खातीर विनंती करता हय कित्याक म्हळ्यार तो जावन आसा देवाची शेळी आनी ताणें वारयलें तें रगत आसा तें रगत मात्र देव बापान एक्सेप्ट केलां दुसरें कोणूय मध्यस्थ जावंक साध्य ना कालेगी म्हळ्यार ते आमचे खातीर मरोनात तांणी आमचे खातीर रगत वारोवना तशें जाल्यार जेजू क्रिस्त मात्र मध्यस्थ जावंक साध्य आसा आमचें हय तशें जावन मनशा लागीं मागूंक नजो आमी देवा लागीं मात्र मागूंक तो एकलो मात्र आमच्या मागण्याक योग्य जालो देव जावन आसा म्हळ्यार हर एक संत भक्त मेल्यात खाली सर्गाचें तें राज जोडच्या खातीर जो आतां ही खंयचो मनीस क्रिस्तान सर्गी राज जोडच्या खातीर तो आपलें जिवीत समर्पण आसा की त्याच प्रमाणे एका काळार संत भक्ती ह्या रितीचें सर्गीचें राज आपणें जोडचें म्हणल्या खातीर त्याग ताणें तांच्या जिवितान त्याग करणे ते त्या रितीन मरण पावल्यात आनी ते सर्गाच्या निरीक्षेच्या मुखार सरून गेल्यात न्ही मागीर ते रचना आमच्या भशेन रचना आज आमी ते देवाचे रचना ते रचनांत आसले रचनाची पुजा करूंक ना रचनाराक मात पुजा करूं कित्याक देव मात्र एकलो मागणें आयकूंक योग जावन आसा आनी आमच्या मागण्याक तो जाप दिवंक सुद्दां जावन आसा आनीक उतर कितें म्हळ्यार मागणें बायपाटणी बायपाट करूंक जायना आतां हांव क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मल्या निमती हांव ल्हान आसतना पळयलां जायते बूक म्हाका दिल्ले बुकाची मागणी वाचून सांगची बुकांतली वाचून सांगची देव आमचो बाप ताका अनेकल्यान कोणें बरयला तो बूक ताजे मागण्यान
ते बोरायल्याच्या मागण्या. मागणें आतां तुका कितें जाय तुवें काल बोरयलो हांव सदां ते वाचून सांगून गेल्यार कितलो आमच्या आतां बापाय कितलो हें जावंका दूख भोगता. एका चरक्याक कितें तरी एक गरज आसा आपल्या बापायले उलयचें तो कोणांगी एक बरयल्लें तो आनी तो कालिंगी सांगता बापायक बेजार जाता की ना खंयची जावन जाता. ते बुरायिल्ले बुकांचे मागणें जायना. एक उतार वाच मॅथ्यू 7:7 मॅथ 6:7 माथ्याचे शुभ अर्थ 16 स्वर 7 ओळ मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 7. त्या शिवाय तुम्ही मागतना अनबवर बरे जायते बडबड नाकात. येतेच म्हणून मागणी केल्यार ती देव आयकतलो म्हूण ते चिंतात. तुम्ही तांचे बरी करिनाकात कित्याक आपणा लागीं मागच्या आदींच खंयच्या वस्तूची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा. क्लियर हांगा देवाच्या उतरांत हांव पळयत हांव बडबडचे वो काले काले हें करता तूं मस्त उतरां घालची ताका अर्थ ना. मागण्याक अर्थ आसूंक जाय. मोरणाकी तेंत मागणें जल्माकी तेंत मागणें काजाराकी तेंत मागणें जायते आमी पळयता हांव आनी ते बरोवन दिल्ले बुकाची मागणी. मागणें म्हण करचे पयलें जाणा तें मागणें म्हळ्यार काले आमी कितें मागता तें आमी जाणा जावंक जाय समजोंक जाय आनी समजून तें मागोवंक जाय देवा लागीं. आतां माताचे शुभ अर्थ 16व्या वस्परांत 9 ते 13 वणींत आमी पळयता हांव आमच्या बापा म्हणल्यार मागण्या विशयांत एक्चुअली ते बाय पाट्या करूंक जेजून सांगूं ना. 16 वस्पर 9 वळ पळया तुमी अशें मागा म्हणटा जेजू मातेव 6:9 तर तुमी अशें मागा तुमी अशें मागा हे मागणें करा म्हूण हे मागणें म्हणा म्हूण सांगूं ना जेजून बाय कडेन म्हणा गणगणा म्हूण सांगूं ना. अशें मागा ह्या रितीन मागा. 8 टायपाचे रिती आसात तातूंत त्या मागण्यांत 8 रिती आसात त्या मागण्यांत. आमी कितें करता मोरणाक जल्माक आनी खंयच्याक हरयेक ऐकत ताका मागणें म्हणून सांगनात. तशें जाल्यार पयलें मागणें करच्या पयलें मागणें म्हळ्यार कितें आमी समजूची गरज आनी कितें मागता हांव तें समजून अर्थ करून आमी मागणें करूंक जाय. तुमी कितें सांगून आसल्यार म्हळ्यार 2 तरांचे मागणें करीत. एक म्हाका कुडींत मागणें करीत म्हज्याच कुडींत म्हज्या स्वंत इच्छेंत म्हाका मागणें करीत नाजाल्यार एक पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल मागणें करीत. म्हज्या कुडींत हांवें मागणें केल्लें तें फावो न्हय देवाक फावो न्हय कित्याक म्हळ्यार तें पवित्र आत्म्या द्वारे तें मागणें येवना. तें म्हज्याच कुडींत द्वारे तें मागणें आयलें. वय अगर पवित्र आत्म्या द्वारे अगर म्हाका मागणें करूंक जाय तेदाळ म्हाका साल्वासांव मेळचें बारी गरज. म्हळ्यार एका मनशाक साल्वासांव नासतना ताणें देवा कडेन मागणें करूंक जायना. ताका ताणें मागणें केल्यार तें खंयी वचना. तें देखून पयलें साल्वासांव जोडीचे उपरांत मागणें करीत ताका. वय त्या मागण्याक आमच्या बापा म्हळ्यार बापा येसून भुरग्याचो संबंध ते जोडी जाय. आमच्या बापा सर्गीच्या आतां तो आमचो बाप जायचे जाल्यार हांव ताचो पूत जायचे. पूत जायनासतना तो म्हजो बाप जायना. पूत कोण जाता कोण जेजूक स्विकार केला ताजो सोमी आनी सोडणदार म्हूण स्विकार केला तोच पूत जाता. त्या दाळा ताका बाप म्हूण उलो मारयात. आमचे मागणें आयकतलो देव बाप मात्र एकलो न्ही आनी ताज्या लागीं मात्र आमी मागणें करी. आमी कित्याक मागणी करी जाय कित्याक आमी मागणी करी जाय गरज घे आमी कित्याक मागणें करी जाय. एका बाच्या जाल्या मनशांक मागण्याची गरज घे. वय मागणें मस्त गरज कित्याक म्हळ्यार बापाची इच्छा नाजाल्यार बापाची खुशी आमच्या जिवितांत जारी जायचे जाल्यार आमी मागणें करूंक जाय. आमी आतां पास्टरान सांगलें आमच्या बापाचें मागणें आमच्या बापा तें मागणें जेजून शिकयल्लें मागणें. ओके त्यात मागण्यांत तांतूं बरोवन आसा तुजी खुशी जशें सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. म्हळ्यार संवसारांत कोण आसा हांव आसा आमी सगळीं आसा. आमच्या जिवितांत बापाची खुशी जायची जाल्यार आमी मागणें करूंक जाय. आनी पवित्र आत्म्याच्या द्वारे अगर आमी मागणें केलें जाल्यार पवित्र आत्म्याक हर एक देवाची खुशी तो जाणा. पवित्र आत्मो जाणा. आमी तितलेंच आमकां सगळ्यांक गुत्तना आमी बायबलांत कितलें वाचलां तितल्यान गुत्ता बापाची खुशी आमच्या जिवितांत कितें जायचें म्हूण. पूण पवित्र आत्मो हर एक खुशी तो जाणा. देखून आमी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल अगर आमी मागलें जाल्यार देवाची हर एक खुशी आमच्या जिवितांत जारी जाता. वय मागणें करचें
सामेला बरयल्लें पयलें पत्र 12 स्वर 23 वडींत सामेल प्रवादी सांगता इस्रायल लोकांक पळोवन हांव तुमच्या खातीर मागणें करचें सोडलें जाल्यार देवाच्या दृश्टीन गुन्यांवकार जायत. मागणें करिनासतना रावचें ते एक पाताक. मागणें कोण करिना तो पाताक करता, पाताक कोण करता तो मागणें करिना. मागणें जावन आसा एक आज्ञा म्हणया देवाची. माथ्याचें शुभ वर्तमान 20 आनी 16 स्वर 40 मागीर 40 आनी 1 वडींत आमी पळयता तुमी जाग्यार रावंक जावं नागे म्हणटा जेजू. एक घडीभर म्हणजे तुमी कूड तयार ना, आत्म तयार आसा, कूड वीक आसा म्हणटा जेजू. त्या खातीर एक घडीभर म्हजे लागीं बसून तुमकां मागणें करूंक जावं नागे म्हणून जेजून दुकान सांगचें तें शिसांक आमकां पळोवंक मेळटा. मागणें एक आज्ञा जावन आसा. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 21 स्वरांत 30 आनी 6 वडींत आमी पळयता जेजूच्या मुखार आमी सारके रितीन रावचे जाल्यार मागणें गरज खंय. मागणें कर ताच्या मुखार रावंक योग्य रितीन रावचे खातीर तुमी सदांच कळनासतना मागणें करा म्हणून थंयसर ताणें जेजू क्रिस्तान सांगचें आमकां पळोवंक मेळटा. आनी आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी सरीत आत्मीक बोड जोडची जाल्यार मागण्याची गरज आसा. कित्याक आयजया 40 स्वर 20 आनी 9 20 30 आनी 31 वडींत आमी पळयता सरस्पराक कोण राखता त्या मुखार वेळ काडटात ते नवे बोड जोडटले काय. मागणें आमकां आत्मीक जिवितांत आमकां बोड दिता. कोण पळय आमी अनेक रितीन सांगचें जाल्यार निर्गमन सबक 30 आनी 4 वडींत 20 आनी 9 वडींत 30 आनी 4 स्वर 20 आनी 9 वडींत मोइजेचे मुखार प्रकाश जाल्लें. कारण कितें देव मुखार ताणें 30 देवाचे मुस्कार पडोवन तो आसलो. ताजे मुस्कार आमी पळयत आसतना आमचे मुस्कार प्रकाश जाता. आत्मीक जिवितांत आमी बोड जोडटा. देवसार वयर आमकां जैत करूंक आमकां ताकत आनी बोड मेळटा. ताकाच मागण्यान चड वेळ करचूंक जाय. सैतानाचें सत्य आमी मोड घाली जाय जाल्यार सैतानाची कार्यां आमच्या जिवितांत या अनेकल्या जिवितांत नाश करी जाय जाल्यार आमकां मागण्याची गरज. जेजून उतार सांगलें मार्काच्या शुभ वर्तमान 9 स्वरांत 20 आनी 9 वडींत हे जातीचे देवसार मागणे आनी उपवासा शिवाय दावाना तांकां भायर घालूंक जायना. सैतानाचें काम आमच्या जिवितांत नाश करी जाय, सैतानाक हारवय जाय, धांवडय जाय, ताका मुखार रावय जाय. व्हडलें हत्यार म्हळ्यार मागणें जावन आसा. आमी उत्पत्ती जावन उगडापणा पर्यंत हर एक भक्ताचें जिवीत आमी ध्यान करचें जाल्यार मागण्या वरवीं तें बोळादीक जालें. मागण्या निमती तें प्रकाशीत जिवीत आनी जोड घेतलें म्हणून आमकां पळोवंक मेळटा. ताका तें मागणी आमी करूंक जाय. आमच्या खाली गरजां खातीर मात्र न्ही. मागणें एक क्रिस्तांव बावडत्याचें एक डेलीचें एक जिवीत जावंक जाय. दिसपडतें जिवीत जावंक जाय, मागण्याचें जिवीत जावंक जाय. आनी दिसपडतें आमकां कितलो टायम मेळटा तितलें आमी मागणें कर देवाच्या मुखार वेळ कसल्यार आमकां आतां गरजे बरें जावन आसा. कित्याक पवित्रान घेतलेल्या 3000 लोक कितें करनासलो 4 संगती करतलो. एक संगत मागणें करच्यांत ती वेळ करचली सुरवेले क्रिस्तांव म्हणून आमी देवाच्या उतरांत आमकां पळोवंक मेळटा. अनेक उतर कालें म्हळ्यार जेजू क्रिस्तान एक वर्ती देख आमकां दिल्या मागण्याक मुखान. जेजूचें सगळें जिवीतच मागण्याचें जिवीत आसलें. लूक चॅप्टर 3:21-22 पवित्रान घेवन वयर येता आसतना मागणें केलें ताणें. मॅथ्यू 14:23 मागणें केलें ताणें. मार्क 1:35 सकाळींचे तो मागणें करूंक वेतालो. लूक 6:12 सगळी शिसांक 12 जाणां शिसांक विंचून काडच्या पयलें ताणें मागणें केलें. सगळी रात मागणें केलें. सगळी रात मागणें केल्या उपरांत येवन ताणें 12 जाणां शिसांक ताणें विंचून काडलें. लूक 5:15-16 ताणें मागणें केलें. लूक 9:29 ताणें त्या रुपांतर दोंगरार मागणें केलें. ताचें मुस्कार परजड जालें. मोइजेन येयले ते येयले म्हणटा हांव. लूक 9:18 ते आमी अंत पळयता. अशें जेजू क्रिस्ताचें जिवीतच एक मागण्याचें जिवीत आसलें. ताणें मागणें करच्या खातीर आमकां बरी देख ताणें दिल्या. त्या खातीर आमकां मागणें जावन आसा अति गरजेचें. पास्टर आतां मागण्याच्या विशयान आमी पळयता ह्या मागण्याक आमी कशें तयार जायचें.
हे मागण्याक ताका तयार आयकनचे आसा की अशेंत आमी सीद वचून मागणें करयात ना तयार आसा मागण्याक मस्त तयारायची गरज आसा कित्याक म्हळ्यार आतां जेजू गेत्सेमनी गार्डनांत तो मागणें करूंक वताना ताजे 3 शीस आहले पेद्रू जेम्स आनी जॉन तेगी जाण आहले पूण जेजू थंय मागणें करतना जेजू फाटीं आयलो मागणें करून फाटीं येवन पळयतना ते न्हिदून पडले म्हळ्यार तांकां मागणें करूंक जावना ताजो अर्थ मागणें करचें तितलें सुलभाचें काम न्हय कित्याक म्हळ्यार सैतान आमच्या सांगाता झुजता हर एक पटेन मागणें करूंक वताना सैतान आमच्या विरोध झुजता देखूनच दानियल प्रवादी आदल्या तेस्तामेंतांत तो मागणें करतना 21 दीस लागले ताजें आन्सर करूंक ताजें मागणें आन्सर करूंक 21 दीस लागले का लागीं म्हळ्यार सैतान झुजता आमचें मागणें करूंकूच आमकां सोडना देखूनच पळय आमी मागणें करूंक वताना आमकां न्हीद येता नाजाल्यार मागणें करूंक वताना फोन रिंग जाता नाजाल्यार किचनांत घालें उजाचें उदकाचें उज्याचें आवाज येता ही म्हळ्यार सैतान झुजता देखून आमकां तयाराय करची बारी गरज देखून मागणें करच्या पयलीं आमी वर्शीप करूंक जाय देवाचें वर्शीप करतना पवित्रोत्मा आमचे वयर देंवताना त्या दाळ आमकां एक बळ मेळटा मागणें करूंक नाजाल्यार आमकां बळ मेळना त्या बळान मागीर आमी मागणें केलें जाल्यार मागीर सैतानाचो पावर थंय आसना खंय पवित्र आत्म्याचें प्रेजन्स आसा ताजें सन्निधी आसा थंय सैतानाचें बळ मोडटा त्या दाळ आमकां मागणें करूंक सुलभ जाता देखून आमी मागणें करच्या पयलें आमी प्रेज एंड वर्शीप करूंक जाय देवाची स्तुती करूंक जाय आमी हय हिस जावन आसा तयार आहे मागण्यांत तयार आहे ते गरजेची पासून चांगल्या भशेन आमी एक पयलें एक तयार कशी करूंक जाय म्हळ्यार थोडी सकाळीं वेगळी उठतात 3 वरां रगी 4 वरां रगी 5 वरां रगी उठून मागणें करचें आसता कित्याक निर्गमन सबूक 34 पयलीं वळ पळयत आसतना मोयजे सकाळीं उठून देवाच्या मुखार तयार जावन रावलो खंय उता तशें सांग तयार जावन रावलो देवाच्या मुखार तो सकाळीचे वेगळी तयार जावन रावलो म्हणून देवाच्या उतार सांगता तयार आहे म्हळ्यार पाशा सांगल्या भशेन आतां तूं 3 वरां 4 वरां उठलें हे मोद्यान राती मागणी करूंक उठलोय तर तुवें केलें तें हातून अर्थान तुवें भायर येवंक जाय ल्हानशे विशय हे हातून सोन भायर येवंक जाय मागीर मुस्कार तुवें बरें कर तूं ब्रश कर मुस्कार पुसूंक जाय पुसून एक जाग्याक वचून खंयतरी प्रत्येक जाग्याक मागणें तुवें करूंक जाय या मोबायल तुजे स्विच ऑफ थोडी सायलेंट दवरतात बुदवंत मनशां म्हळ्यार मॅसेज आयल्यार मागण्या टायमार तूं एक्सेप्ट करतात हांगा मागणें करता आसता तोंड मॅसेज ते रावतात कॉलां रिसीव करते रावतात ते ताका मागण्या म्हणून सांगनात ताका ते स्विच ऑफ कंप्लीट स्विच ऑफ तुवें तुजे मोबायल स्विच ऑफ कर या फ्लायटपणान तूं घाल बाह्य संपर्क तावन आमी भायर येवंक जाय संवसारी संपर्कांत आमी आसूंक नजो मागण्या टायमार ताकाच मॅथ्यू 6:6 माताय 6 उतार सांगता तूं मागणें करता आसतना गुपीत आसतलें तुज्या बापा लागीं वचून तूं तुज्या रुमाचें दार दांपून मागणें कर दार दांपून गुपीत त्या बापा लागीं तूं संपर्क कर म्हण देवाचें उतार सांगता हाजे पयलें बैले संवसारांत तावन आमी कंप्लीट हें करूंक जाय हें करणं ही एक बैली तयार आहे मागण्याची आनी एक आमची आत्मीक तयारी आमी करूंक आसा आमची आमी परीक्षा करूंक जाय तपासणी करूंक जाय देवाच्या मुखार वचचे पयलें खंय हांव चुकलां खंय हांवें म्हजी पाताक हांवें केलां हांवें कंप्लीट म्हजे पाताक पवित्र मागलें मागोवंक जाय म्हजे पाताक तूं म्हाका उडासा काड आनी आमी खंयचो उडासा काडटा ते सगळे पाताक रडोवंक जाय पश्चाताप पावूंक जाय बोक्सांनी बघून पातकांचें कन्फेशन आमी जेजू मुखार आमी करूंक जाय आतां जेजूच्या रक्तांत आमी धुवंक आमी जेजू सांगूंक जाय म्हाका तूं नितळ कर मागीर उपरांत पाशां सांगल्या भशेन आराधन करन देवाचे उतर मेडिटेट करन उपरांत आमी मागणें करूंक गेल्यार तेजे अजीरपणांत आमी प्रवेश जाता जेजूचे वर्ते हे एक आमी मागणेक एक निदर्शन दाखयत गेल्ल्या प्रवादीच्या विशयांत खंडीत जावन कित्याक म्हळ्यार ते ताजे मागण्यांत आसलें 1 किंग चॅप्टर 17:1 पयले राज्य 17 तो म्हणटा आमी सदांच रावच्या खंयच्या देवा म्हाका रावता गे त्या देवाच्या नांवान सांगता आज तर सांगता परत पावस येवंक नजो उपरांत तो खंय 3-3.5 वर्सां उपरांत कितें करता 18व्या वर्सापर्यंत पयलो राज्याच्या 1 किंग 18 आमी पळयता 21 वर्स जावन 21 वडीत न्हू तूं कितें करता
पयस गेल्ल्या सगळे इस्रायल लोकांक तो हाडटा एकट्या करता कार्मेलीच्या गुड्यार आनी तो यज्ञवेदी तो हें करता मोडिल्ली ती मोडली यज्ञवेदी तो सारकें करता ते पातोरांनी पुरा ती सगळी करता तातूंत तो उदक घालता उदक घालून फुल्ल ते हें करचें पळयता क्रमा प्रकार हे सगळी तयार आहे तो करतेतच तो 38 39 उतरांत जेजूक बापाक तो मागता आनी त्या जाल्यार बाप तातूंत उजो धाडचें ताजें यज्ञ ताणें स्विकार करचें आमकां पळोवंक मेळटा आणि नवे तस्तेमांत ती बरयला एलिया प्रवादी आमच्या बरीत तो मनीस आसलो आणि जेम्स चॅप्टर 5 16 17 वय पूण तो एक नितीवंत मनीस आसलो आणि ताजे मागणें देवान आयकलें वैज्ञानीक तशें जाल्यार आमी नितीवंत रावचें बारी मुख्य मागणें करचे पयलें हर एकल्यांकी मागणें केल्लें देव आयकता म्हणून सांगूंक जायना आमी नितीवंत आनी नितीवंत चलोवंक जाय नितीवंताची जिवीत आमी चलोवंक जाय हें आमकां हातूं मेळटा 1 जॉन 3:22 आमी वाचया गे 1 जॉन 3:22 ताचे उपदेश पाळणं ताका मानवता तसलें तुमी करता जाल्यार जे कितें मागता तें ताचे तवन आमकां मेळटलें वय ताजे उपदेश पाळणं ताका मानवता तसलें आमी करता जाल्यार जे कितें आमी मागता तें ताचे तवन आमकां मेळटलें वय तशें जाल्यार देवाचे उपदेशा प्रकार आमी चलचें बारी गरज अशें आसल्यार मात्र देव आमचे मागणें आयकता वय तर मागण्याच्या पयलीं आमकां तयारी करूं जाय आमची समी पयले परीक्षा करूं जाय वय आमच्या भितर एक पाताक असल्यार आमी त्या पाताक सुम्याक मुखार आमी ताजे वळखून आमी मोक्षणां मागोवं जाय आनी उपरांत मागण्याक आमी मुखार सरल्यार आमचे देव आमकां आमच्या मागण्याक जाप दिता कोणे मागणी करीत कोणे जेजूक स्विकार केला आनी ताजो सोमी आनी सोडूनदार म्हणून ताणें लेखला जेजू क्रिस्ताक ताणें मागणें करियत म्हळ्यार ताका सल्वसांव मेळ्ळा ताणें मागणें करियत म्हळ्यार तो देवाचो भुरगो जाला ताणें मागणें केल्यार देव आयकता कोणें मागणें करियत गे म्हळ्यार आतां म्हज्या लागीं शेजारच्या भुरग्यान येवन पप्पा डाडा म्हणल्यार कोडले ताका म्हणूंक अधिकार आसा कित्याक फ्रिडम आसा आयपेर पूण तो संबंध जायना बाप्पाचो आनी पुताचो संबंध जायना म्हजो पूत म्हजे काल विचारल्यार हांव दिवंक तयार आसा कित्याक म्हाका संबंध आसा थंयसर तशेंच बापायचो भुरग्याचो संबंध जोडल्या व्यक्तींनी मागणें केल्यार म्हळ्यार कोणें हो संबंध जोड ती मागते आसा संवसारांत एफेक्टीव ना एफेक्टीव केदार जाता आमी हक्कान पळया मॅथ्यू 7:7 मातेव 7:7 मागात मेळटलें बोड्यात उक्ते जाल्यार सोदात मेळटलें एक्चुली मागात मेळटलें तो रायट वर्ड न्ही आमी मुला बायबल आसा न्ही ग्रीकांत आयिल्लो किंग जेम्स जावन आसा तातूंत पळयल्यार आस्क म्हणून सांगलां आस्क विसारचे दृश्टीन मागचे दृश्टीन भिकारी मागतात भुरगीं विसारतात उत्तर तापोवात आमी भुरगीं कोण परत्यान जल्मल्यांत आत्म्यांत कोण जेच्या रक्तातून नितळ जाल्यांत कोण पाताक रडून जिनी बद्दून जेजूचे बलिदानाचेर विश्वास दवरून ताका स्विकार केला सोडून तो देव म्हणून कोण बापाच्या पुताच्या पयच्या नांवान उदकान पयसान घेतल्यांत तीन देवाची भुरगीं म्हणटा देवाची उतर आनी भुरग्यांनी मागोवंक जाय भुरग्यांनी मागलेलें देव बेगीनच दिता इमिडिएट दिता परिणाम बरें जाल्ले मागण्यांत म्हळ्यार आमी मागणें करचें जाल्यार आमी बाचाव जायचे आमी क्रिस्तांत येवचे आमचे पाताक वळखून बाचाव जायनासतना मागता मस्त लोक मागता पूण ताका संबंद ना आनी एक विशय आनी सांगूंक आशेता हांव मुस्ताना म्हणटात म्हाकाय मागलेलें मेळना मागीर बाचाव जायनातली सांगतात सलो सोजोन हांवें मागलेलें मेळना म्हणून कंडीस जावन हांव पत्ते येता कित्याक मातेव 5:48 सांगता की सूर्यो आसा न्ही ताजो संवसाराच्या मनशां हरये कोट्यांचेर आनी बऱ्यांचेर तो दिता खंय ताजो अर्थ काय म्हळ्यार तांकां ह्या संवसाराक जेवण खाण पिवण आनी काम हे सगळें दिता देव ना म्हूण सांगना भलायकी सगळें दिता एक मात दिना देव सर्गीचे रास भुरग्यांक मात भुरगीं जायची सर्गीचे रास मेळून भुरगीं जाल्ल्या शिवाय देव मागणें आयकता हर एकल्याच्या मागणें आयकता रसलां
ताणें रसलान दिता हर एकल्याचें मागणें मागणें तांकां तें जाय जाल्यार दिता वय जाल्यार भावार्थाचें मागणें संवसारांतय मेळटा सरिगे देवाचें राजय मेळटा वय वय न्ही गे ते इम्पॉर्टंट तें इम्पॉर्टंट म्हळ्यार आमकां मागणें मात्र करून आमी फावना हाचे उपरांत आमगे राज आसा त्या राजाकय आमी वचचें पडटा त्या देखून मागणें आमकां गरजेचें आसा मागीर भावार्थाचें मागणें आमी करचें पडटा दोगांय सेवकांक जेजू क्रिस्तांवान हांव वंदन करता ह्या भावार्थ सता ह्या कार्यक्रमांत तुमी येवन तुमची देवाची उतरां मुखार जायते आमच्या लोकांक तुमी समजणी दिल्या देवाची उतरां वळख दिल्या त्या खातीर तुमकां वंदन करता मोगाच्या आसरे टी वीक्षकांनो देव तुमकां आशिर्वाद करून दी ह्या आसरे टी वी मुखांतर भावार्थाच्या सता विशयान तुमी जायते जाणां जाती आसात आनी ह्या मुखांतर भावार्थांनी तुमचें जिवीत वाडलां म्हण आमी सत मानता मुखल्या कार्यक्रम येता पण सर विक्षण करा आसरे टी वी तुमकां वंदन